नमस्कार मित्रांनो, वेलकम बॅक टू माय चॅनल। तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। बरे, आता थोड्या वेळान रेडी जातले। आम्ही चल्ली फातर्प्याक। तुम्ही थंबनेल आनी टायटल पयलेच आसतले। सो हांव आय थिंक 1 वर्सान चल्ले। फुडें कितें जाता तें तुमकां कळतलें, तो व्लॉग शेवट पर्यंत पळया। हे अशें खेळणे घेतले एक न्यू बॉल असो वयर जाता अशें कितें तरी। आम्ही रेडी आसा वचपाक लागून। बरे, हांगा हांव थंबनेला खातीर फोटो काडटाले, पण म्हाका हो स्ट्रगल करचो पडटा। प्रिनेश खूब मस्ती करता मदीं मदीं, ताका लागून। बरे, हांगा अजून आमच्या कडेन वेळ आशिल्लो, ताका लागून आमी हे टायमपास करताले। आनी प्रिनेश पया, चला तर मग तुम्ही सुद्धा येया आमच्या या प्रवासात। आणि प्रिनेश हांव खूब दिसान भायर वता, ताका लागून आमी खूब हॅप्पी आशिल्ली। फाती जाय न्ही, आता आमी पावपाची जाली। आणि वाटेत न्ही छोटी छोटी गांवां लागता आनी त्याची अशी जुनी बाजारपेठ लागता आनी ती पळोवपाक खूब बरें दिसता। सो आता आमी पावतली थोड्या वेळांनी, हांव बघया। इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास। ए लल्ला, हिसता कितें रे? ताका जाल्यार न्हिजपाक जायच। खंयच्या प्रवासात तो वचूं, तो न्हिदताच। आता मी देवळात पावली। आता दर्शन घेता, कारण की कॅमेरो असं अलाउड नसतलो। सो येस,
आतां आमी थंय वता फुडें. हांगा एक फोटो काडलो दाखयता तुमकां. आम्ही फोटो काढलो. प्रिनेश हॅप्पी हॅप्पी बेटा. चल. श्री शांतादुर्गा कुंकळकरीण देवतेचे दर्शन घेऊन आम्ही आता चल्ली श्री शांतादुर्गा फातर्पेकरीण देवतेचे दर्शन घेवपाक. फातर्पे ह्या गावात तुम्ही जर आयली जाल्यार ह्या दोन्ही देवतेचे दर्शन घेवपाकूच पडटा. उपयोग काय ना इतले पयस येवन तुम्ही जर देवतेचे दर्शन घेयना जाल्यार. कोणूच ना आयज खरें म्हागेलो भाग्याचो दीस म्हणपा जाय. आयज हांव खरें देवतेचें दर्शन घेवपा आयलें आनी म्हाज्या सट्टकर तकलेन ना की सप्तकोटेश्वराचें मंदीर तयार जाल्लें आसा. कित्याक आमी लास्ट टायम आयिल्लीं तेन्ना सप्तकोटेश्वराचें मंदीर तयार जावंक नाशिल्लें आनी आतां हें तयार जालें. सो सर्वात पयलीं आमी शांतादुर्गा देवतेचें दर्शन घेवया आनी मागीर सप्तकोटेश्वराचें. वासरू वासरूच वासरू आहे. दिने काय आलं. मंदिर कुठे. हा इथे असं बांधले ना तेव्हा कळत नाही. हांगाची म्हाका वटी भरपाची पद्दत आवडटा. म्हटल्यार अशें बेंच कसो लायिल्लो आसा ताचेर आयदनां दवरलेलीं आसा. तुमकां जाय तशी वटी भरा आनी डायरेक्ट हाडून दिया. तेतूय गिचमीड करपाची गरज ना अशें. आनी आमचें दर्शन जाल्लें आशिल्लें आनी बसपाचें आशिल्लें म्हणून दिनेश बसलेलो. ही सगळीं वटी भरपाची आयदनां. कोकिळा गायताली ताका लागून हांवें बिलकुल स्टॉप करूंक ना. आनी हें आसा सप्तकोटेश्वराचें मंदीर जें नवीन बांदलेलें आसा. आनी तुमी पळोवंक शकता मदीं अशें घुमट कशें आसा हें. आनी भितर कॅमेरा अलावड ना ताका लागून हांवें पयसूनच काडलो. समोर नंदी आसा.
छोट्या गायी आहेत, छोट्या छोट्या वासरू. बरे म्हाका आयज खूब बरें दिसलें. दोन्ही देवतेचे दर्शन झाले आणि सप्तकोटेश्वराचे म्हटल्यार माझ्या महादेवाचे दर्शन झाले. आणि खरेंच केन्ना केन्ना आमी न्ही चिंतो सुद्दां ना आणि अचानक घडटा ते तो दीस म्हटल्यार आईचो दीस. बरें हांगा दिनेश न्ही कितें हाडपाक गेल्लो, हांगा बाजूकूच स्टॉल आसा तेका लागून. आणि हे मंदिर अशें दिसता भायल्यासून. फातर्प्या गावात येऊन खूप बरे दिसले आणि आता आम्ही घरा चलली. गोंयांत तुमकां बऱ्याच ठिकाणी न्ही अशी पोन्नी बाजारपेठ दिसतली. पोन्नी म्हटल्यार कितें तर जुन्या काळांतली बाजारपेठ. बरे आजकाल तर नवे नवे शॉप सुद्दां जाले, पण काही लोकांनी कितें केलें, नवीन शॉप आसा पूण त्याची जी रचना आसा न्ही ती अजुनी तशीच दवरली. अशीच लोकां गोंयचे गोंयपण जिते दवरता. आणि हे पळोवन खरेंच बरें दिसता की अजुनी असली शॉपां पळोवपाक मेळटा म्हणून. कारण की आतां लोकांक तसलेच पळोवपाक चड बरें दिसता. मित्रांनो, असो आशिल्लो आयचो ब्लॉग. आमी घरा येवन खूब वेळ जाल्लो आसा, पूण हांव इतलें थकलेलें न्ही आनी अजुनी थकलेलेंच आसा. तेका लागून म्हणून आज हांवें मागीर घरा येवन कांयच शूट करूंक ना. आत्तां जेवून आयलें आनी प्रिनेश न्हिदलो. सो येस, आज म्हाका दिसलें फक्त हांव कुंकळकरीण देवी आणि फातर्पेकरीण देवीचं दर्शन घेतलें म्हणून फातर्प्या वचून. पूण म्हाका याद ना सट्टकर की सप्तकोटेश्वराचें सुद्दां मंदीर तयार जाल्लें आसा. आणि सरप्रायझिंगली आमी तेही विजीट केलें मंदीर आणि खूब बरें दिसलें इतक्या म्हटल्यार देवाचे ब्लेसिंग घेवन. आणि तुमकां कसो दिसलो ब्लॉग म्हाका कमेंटात नक्की सांगा मित्रांनो. आणि तर आय होप तुमकां आयचो ब्लॉग आवडलो आसतलो. व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक शेअर कमेंट नक्की करा. चॅनलीचेर नवीन आसा जाल्यार सबस्क्राईब करा. मेळुया फाल्यांच्या ब्लॉगात. देव बरें करो. गुड नायट.